प्रितीच्या बाबा भयणो, जेसू जॉर्दान नदींत भाग्योंचो उद्देशी स्नान घेता आनी स्नान घेवन जातो स्वर्ग उक्तो जाता आनी स्वर्गार जावन एक ताडो आयकूंक येता. हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचे सगळें म्हजें दादोसपण आसा. भाव भयणो, हें जेजूच्या बावतिस्मान सावन घडलें जाल्यार दर एकलो आमी जेन्ना पवित्र स्नान घेतात तेन्ना हीच उतरां घडी देवा कडल्यान आमकांय मेळटात. कित्याक जेजून आमकां आपणाच्या कोश्टां, मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आपणाच्या बापायची आपुरबायेच्यो पुतोव केल्यात. आमी सगळीं देवाची भुरगीं आपुरबायेच्यो पुतोव. आनी आपुरबायेच्यो बापाच्यो आपुरबायेच्यो पुतोव कश्यो? जेजू आपणाचे संवसारांतलें पयन कोबार करता आसतना सगल्यांक आपणाच्या शिसांक एकठायता, आपुरबायेच्या पुतांक धुवांक एकठायता आनी तांकां केरीत संदेश दिता आनी म्हणटा. मार्कोचें शुभ वर्तमान 16:15 सगल्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगटात. तो सगल्यांक आमकां आपुरबायेच्या पुतोवांक एक केरीत कार्य दिलां. जेजूचे पाटलावदारांच न्हय पूण ताचे पुर्ते गोवाय जावंक. ह्या संवसारांत जेजूचे गोवाय जावंक जेजू जाणा आमी अस्कोत आमकां जायत्यो आडखडी पडटल्यो. देखून जेजू आमकां कोणाकूच एकसुरी एकली सांडिना. आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 28 वळींत मेळटा. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो. हें जेजूचें आमकां बरवसाचें आस्वासन. तुमी एकसुरी नात. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. कोवीड पिडा येवं, तुमचे कसलेय कोश्ट येवं, कितेंय येवं, जेजू म्हाका तुका बरवसो दिता आनी सांगता हांव तुमच्या सांगाताक संवसार सोरोपर्यंत आसतलो. आनी भाव भयणीनो, हें जेजूचें आसणें आमकां इगोज पवित्र सभा 7 साक्रामेंतां उदेशी हें जेजूचें आसणें आमकां सगल्यांक बासायता. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस ताणें एक बरोसो बूक बरयला, पुस्तक बरयलां. ताचो टायटल मिटींग जीजस इन द सॅक्रामेंट्स. साक्रामेंतांतल्यान जेजूक भेटूंक. हातूंतल्यान पाप साहेब म्हणटा द सॅक्रामेंट्स आर द पावर ऑफ क्रायस्ट. साक्रामेंट जावन आसात जेजूचें बोड. आनी तोच फुडें म्हणटा एवरी सॅक्रामेंट opens to us a golden opportunity to experience the personal presence of Jesus. दर एक साक्रामेंत आमकां केरीत एक दान दिता जेजूचें आसणें अणभवूंक. भाव भयणीनो, आज मिसाची भेट जावन आसा. साक्रामेंतांतलो साक्रामेंत, व्हडलो साक्रामेंत. हातूंतल्यान जेजूची भेट आमकां जाता. पूण हो जेजू आमकां हे आपणाचें आसणें बगून कितें करूंक आपयता हें हांव तुमचे कडल्यान शिकलो. मडगांवां हॉस्पिटल आसा. थंयसर जायतीं वर्सां आदीं हांव मीस करूंक वेतालो. थंयसर एक कॉपेल आसा. म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक हांव थंयसर मीस करूंक वेतालो. एका दिसाक मीस करून सोंपोवन जातोच हांव सांक्रिस्तींत आयलो. एक जाणटोसो दादलो आयलो आनी म्हाका अशें म्हणटालो, फादर हांव टायम मेळटा आनी टायम करून पर्यंत हांव मिसाक येता. भाव भयणीनो, हांवें ताका म्हणलें एकदम बरें कोत्ताय. पूण ताचे उपरांत ताणें कितें सांगलें तें आयकून हांव खूब अजाप जालो. हांव शॉक. तो म्हाका सांगूंक लागलो, फादर हांव क्रिस्तांव न्हय, हांव हिंदू डॉक्टर, दोतोर. हांव हिंदू रिटायर्ड डॉक्टर. आनी तो फुडें सांगतालो, फादर तुमच्या मिसान कितेंय तरी बोड आसा. देयर इज सम पावर इन युअर होली मास. भाव भयणीनो, म्हजी उतरां न्हय, एका हिंदू दोतोराची. कितलीं आमी स्वत मानतात हें हांव नको. पूण तो म्हणटालो देयर इज सम पावर इन युअर मास. हांवें ताका विचारलें, दोतोर कित्याक म्हणटा तर? आनी तो सांगूंक लागलो, फादर जायतीं वर्सां आदीं जेन्ना आपूण एक भुरगो दोतोर कसो ह्या हॉस्पिटलांत वावुरतालो, जायते तरेचे लोक हांगासर वावर करताले.
पूण म्हजें लक्ष एके सादे वस्तुरेचेर वेतालें. सर्वेंट कशी वावर करताली. सादो तिचो वावर जमीन पुसपाचो, सारून मारपाचो, दुसरो सगळो वावर करपाचो. पूण तो दोतोर म्हणटालो ही वस्तुरी आपणाचो वावर मोगान जबाबदारी आस्त्या मुखामणान सदांच वेळार येताली. म्हाका खूब कौतूक दिसतालें. एका दिसा दोतोर सांगतालो तिची फकाणां करूंकूय ताणें प्रयत्न केलो. ती खंय जमीन पुसता तेन्ना तिचे शिंकूय हो दोतोर गेलो आनी तिका म्हणलें आगे तूं कित्याक म्हण इतलें जोरोन मरोन काम करता. हे हॉस्पिटलाचो सुपरिंटेंडंट आसा तो तुजो वावर कांय पडयना, तुका सुबेज पयशेय दिवचो ना, तूं कित्याक म्हूण वावर करता. आनी तिचो जबाब तो दोतोर म्हणटालो आय वॉज शॉक्ड विथ अ वायज आन्सर वीच आय नेवर एक्सपेक्टेड. तिच्या तोंडांतल्यान खंय तो दोतोर म्हणटालो आपणाक असलो जबाब मेळ्ळो जो मनांतल्यान केन्नाच गेलो ना. ती खंय सांगूंक लागली दोतोर ह्या हॉस्पिटलाचो सुपरिंटेंडंट म्हजो वावर पडना जाल्यार कांय जायना. वयर आसा त्या सुपरिंटेंडंटान म्हजो वावर पडयल्यार पुरो. ह्या हॉस्पिटलाचो सुपरिंटेंडंट म्हजो वावर पडना कांय जायना. वयर आसा ताणें पडयल्यार पुरो. म्हज्या देवान म्हजो वावर पडयल्यार पुरो. आनी फुडें खंय ती सांगूंक लागली दोतोर जाणा हांव सदांच सकाळीं मिसाक वेता. वावर करचे आदीं येवचे आदीं मिसाक वेता. मिसाक वचून हांव एकूच मागता जेजू तुजी गोवाय म्हाका कर आनी हांव म्हजे लागीं जाता ते भाशेन हांगासर बरे भाशेन वावर करून म्हज्या जेजूक गोवाय दिवंक वावुरता. तो दोतोर म्हाका म्हणटालो फादर देर मस्ट बी सम पावर इन योर मास which makes this simple lady to experience the power of God and to live that power through her work done with love, dedication, responsibility and cheerfulness. तो दोतोर म्हणटालो फादर तिचो जबाब बेश्टो येवंक जायना. मिसांत कितेंय तरी पावर आसा जो देव तिका भेटता, तिका आदार दिता आपणाचो वावर मोगान जबाबदारीन आनी आस्त्या मुखामणान करूं. हो भयणीनो सादे वस्तुरीन आपणाच्या वावरांतल्यान आपणाच्या करण्यांतल्यान जेजूक गोवाय दिली. हांव आनी तुमी कितलीं वर्सां क्रिस्तांवां कितलीं फेस्तां करतात आमी विचारचें. म्हजेर आनी तुजेर आमी जण एकल्यान विचारचें म्हज्या जिविताचेर नदर मारून कोणाक तरी जेजू दिश्टी पडला काय. हो भयणीनो आमकां सगल्यांक केरीत भाशेन हो जेजू आपयता आपणाचें गोवाय जावन. सायबीण मायन हें जेजूचें कार्य करीत आपणायलें. आयचें पयलें वाचप तुमी तो चितान आयकलां जाल्यार इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्यान जेजूचें एके भाशेन आमकां जिवीत थंयसर दिश्टी पडटा. जेजून कोश्टवता, त्रास भोगता, लोक ताचेर तिपी उडयता. हे सगळे कोश्ट जेजू मोगान सोंसता. पूण ह्या कोश्टांनी भाव भयणानो सायबीण माय ताका सांगात करता. शिव वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू कोश्टवता, कुर्सा मनीस सायबीण माय आसा. एके भाशेन आपणाच्या पुताक सांगता पुता तूं भियेनाका हांव तुज्या सांगाताक आसा. आपणाचो सांगात ताका बासायता. कोश्टांनी सायबीण माय जेजूचें एके भाशेन बोड जाता आनी जेजू तिचेंय बोड जाता. कित्याक जेजू तिका सांगात दिवन एके भाशेन सांगता माय तूं भियेनाका हांव म्हज्या बापाची खुशी करता. भाव भयणीनो मातशें फुडें गेल्यार सायबीण माय हो जेजूचो सांगात आमकां सगल्यांक बासायता आनी म्हणटा काणा गांवांत लग्नांत आमकां मेळटा जुवांचें शुभ वर्तमान 2 वर 5 वर म्हजो पूत सांगीत तितलेंय तुमी करात. भाव भयणीनो जेन्ना आमी तिच्या सांगण्या प्रमाणे तिच्या पुताच्या सांगण्या प्रमाणे चलतात तेन्ना ताचें आसणें आमी अणभवतात आनी ताचें पुरतें गोवाय जावंक आमी पावतल्यात. आनी केरीत भाशेन आपणाचे मायक हो जेजू केरीत भाशेन एक कार्य दिता. पवित्र सभेची तिका आवय करता. ओस्तोरे हो तुजो पूत, पुता ही तुजी आवय. ही आपणाची माय आमकां एक दान कशें कुर्साचेर रावन जेजू दिता. एके भाशेन सायबीण मायक एक केरीत मिसांव दिता. आपणाची जी पवित्र सभा आसा तिचें मार्गदर्शन तिका दिवंक. हो भयणीनो आज जेन्ना हे सायबिणीक जिका आमी बोरवशाची सायबीण म्हूण वळखतात तेन्ना हीच सायबीण माय ह्या पवित्र साक्रामेंता उदेशी जेजूचें आसणें भोगूंक आमकां आपयता. आमी 7 साक्रामेंत पवित्र सभेन दिल्यात ते आमी 3 भागांनी वांटूं येतात.
पयले तरेचे साक्रामेंत आसात सॅक्रमेंट्स ऑफ इनिशिएशन आमकां देव जिवितांत भितर काडपाचे साक्रामेंट. दुसरे 2 साक्रामेंट आसात पेकवणेचे साक्रामेंट सॅक्रमेंट्स ऑफ हिलिंग आनी निमणे 2 आसात लग्न संस्कार आनी याज्ञिकाची मागणी सॅक्रमेंट्स ऑफ मिशन आमकां सेवे चांकणेंतल्यान मिसांव परगटूंक आपयल्यात. भाव भयणीनो, आज हे पयले साक्रामेंत आमकां आसात देव जिवितांत वाडूंक आदार दितात. बावतिस्माच्या साक्रामेंतांतल्यान हांवें सांगलें ते भाशेन देवाचे आपुरबायचे पूत धोव आमी जातात. आमकां नवें जिवीत मेळटा. जाल्यार क्रिस्माच्या साक्रामेंतांतल्यान पवित्र आत्म्योदेशी आमी जेजूचे गोवाई काळजीदार गोवाई जावंक आमकां सगल्यांक बोर दिलां. जाल्यार हे गोवाई जाता आसतना आमी ओस्कोत जावची न्हय देखून मिसाचे बेटेंतल्यान जेजू आमकां आपणाचे मांस रगत बासायता. ह्या 3 साक्रामेंतांतल्यान जे आमी देव जिवितांत आमकां वाडोवंक दितात ते जावन आमकां जिवीत दुसऱ्यांक वाटोवंक आपयता. वी आर कॉल्ड टू बी मॅसेंजर्स ऑफ लायफ. कित्याक जुवाच्या शुभ वर्तमानांत 10वो अवेस्फोर 10वे वडीत आमकां मेळटा. जेजू म्हणटा हांव तुमकां जिवीत दिवंक आयला आनी तें तुमकां सुभापणी दिवंक आयला. आय हॅव कम टू गिव यू लायफ अँड लायफ इन अबांडन्स. भाव भयणीनो, जिविताचे संदेशकार जावंक हे पयले 3 साक्रामेंत आमकां आपयतात. जातात काय आमी? हांव कांय काळ फाटीं गोवा मेडिकल कॉलेजींत कोणाक भेट करूंक गेल्लो. भेट करून येता तेन्ना एक चेडूं आयलें, तरणाटें चेडूं धांवून आयलें आनी म्हजे लागीं हात जोडून मागतालें, फादर मातशें टायम आसा जाल्यार मातशें म्हज्या भावाचेर यो आनी मागणें कर. म्हजो भाव खूब बरो ना. भाव भयणीनो, हांव ताचे बाराबर गेलो आनी खूब अजाप जालो. सुमार 17 वर्सांचो चेडो 17 चितान आयकात थंयसर कश्टवतालो. कितलेच ट्यूब लायलेले आसले. हांवें मागणें केलें. मागणें करून जातूच चेडवाक विचारलें, बाय गो भावाक कितें जालां? फादर सोर पीन आनी ड्रग्स घेवन तेगे लिवर पिड्यार जालो. फादर हांव खूब अजाप जालो. हांवें विचारलें, इतलो भुरगो ड्रग्स घेवपाक सोरो पिवपाक पयशे कोण दितालो? रडोन सांगतालें, फादर आमच्या वाड्यांत अमेरिकेक UK बोटीचेर गाल्फाक साकून येवपी जायते चेडे आसात. वतात आनी म्हज्या भावाक पियेयतात. फादर दिनाकात म्हळ्यार आयकनात. फादर निमणी हे चेडवाची उतरां. फादर बरें फ्रेंड मेळ्ळो जाल्यार मुगे भाव हे बेडाचेर मरपान आसलो. प्रितीच्या तरणाट्यानो, आज आमी सगल्यांनी एकल्याक विचारचें, आमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्यांक जिवीत दितात वो जिवीत काडटात. दुसरे 2 संस्कार आसात पेकवणेचे संस्कार सॅक्रमेंट्स ऑफ हिलिंग. कुमसाराच्या साक्रामेंता दिशी याज्ञीक आमची देवाच्या नांवान आमची पातकां बोगशिता, आमकां कुरपेचें जिवीत दिता. जाल्यार पिडेस्ताचे मागणेंतल्यान जेन्ना आमी पिडींत पडटात तेन्ना एका याज्ञिकाक उद्देशी आमकां देव कुडी ओतम्याची पेकवणी दिता. भाव भयणीनो, हातूंतल्यान जेजू आमकां सगल्यांक पेकवणेची आतयारां जावंक आपयता. ह्या साक्रामेंतांतल्यान जेजू आमकां Jesus calls us to be messengers of healing. दुसऱ्याक पेकवणी दिवंक आनी ही पेकवणी खंय जावची. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू आपणाचे मायक पेकवणी दिता आनी माय पुताक पेकवणी दिता. ओस्तोरी हो तुजो पूत. जेजू जाणा ती एकसुरी उत्तेली. भाव भयणीनो, आज हेच गोराबेनी आमी ही पेकवणी दिवपाची गरज आसा. दितात काय आमी? हांव थोडो काळ फाटीं मडगांवां जो नुस्त्याचो बाजार आसा थंयसर नुस्तें घेवंक गेल्लो. नुस्तें घेता आसतना ती नुस्तें दिता ती वस्तोरी म्हाका सांगूंक लागली. पयस एके वस्तोरेक नुस्तें विकपी आमचे भयणीक दाखोवन म्हणटाली, फादर ही ती जाणा आज 5 दीस जाले जोरान भाजता. हें नाका म्हळ्यार येता फादर, बरी ना ती. तूं पाद्री न्ही, तुगे घोडे आयकता, आमगे आयकना फादर. भाव भयणीनो, हांव तिचे सोरशीं गेलो. खरेपणी मुखा म्हळ्यार पड्यार पडटाली ती खूब बरी नासली. हांवें विचारलें, मागीर तूं कित्याक येता गे? बरी जातच यो मुगे. म्हाका सांगूंक लागली, फादर हांवूय जाणा हांव बरी ना म्हूण, पूण कितें करूं फादर? 2 जाण धुवो आसात. एकली SSCक आहा, दुसरी 12वें शिंकता. म्हजो घरकार मेल्यार 5 वर्सां जालीं. हांव एकलीच ताका पळयता फादर. ह्या दिसांनी म्हजी 12वें शिंकतेली धुव आसा, तिणें म्हाका वॉर्निंग दिलां फादर, लेटस्ट मोबायल घेवन दिना जाल्यार कॉलेजीकूच वचना. लेटस्ट मोबायल ती सांगताली, फादर ते मागता त्या मोबायलाक सुमार 20,000 पडटा.
इतले पयशे नात रे फादर म्हाजे कडेन जोर येयला म्हूण घरा रावल्यार फादर तिचो मोबायल येवचो ना मोबायल येना जाल्यार ती कॉलेजूच सोडीत भिरांत दिसता फादर भुरग्याचेच कुशालकायेन आमची कुशालकाय आसा न्हय फादर प्रितीच्या भाव भयणीनो आज विचारचें घरा बियांत वचात आनी विचारात फेस्तांच करिनाकात विचारात हांव गोरकान हांव माय हांव पाय हांव पूत आनी धूव आमी एकामेकाच्या कोश्टांत वांटो घेवन ताका पेकोणी दिवन वावुरतात वो दुसऱ्याचे जे गाय आसात ते अदीक वाडयतात विचारचे मत्तोच वॉट्सॅपाचेर फोटो घालिनाकात आमी जिवी आसतना तुज्यान तो दुसऱ्याक बरी पेकोणी दिवंक येता ती जिवी आसतना दियात दुसरो संदेश पेकोणेच्या संदेश काळजाक आपयता आनी निमणे स्वाते भाव भयणीनो निमणे 2 साक्रामेंत आसात याज्ञिकाची मागणी आनी लग्न संस्कार आमकां सेवे चाकरेची मनशां जावंक आपयता मार्कूच्या शुभ वर्तमानान 10वें अवस्वरान 40 आनी 5 वडीं जेजू आमकां संदेश दिता हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला आमच्या आपोवण्यांतल्यान आमकां सेवा करूंक आपयल्यात आनी कसली सेवा घोडे खारजीदारपणाची सेवा स्वताची सेवा नितीची सेवा पयल्या वाचपान आमी आयकलां आमकां संदेश मेळ्ळा जेजू म्हणटा तेणी म्हजे तिपी उडयली पर्यंत जाल्यार हांव भियेलो ना आनी कोरण्यांतल्यान आमकां दुसरें वाचप हो भावार्थ परगटूंक आपयता भाव भयणांनो खबर करतना आनी थोड्या दिसांनी आमच्या गोंयांत वो थोड्याच म्हयन्यांनी एलिसांवां जावचीं आसात विचारचें हांव कोणाक म्हजें मत दिवंक सोदतां आज आमी पळयत जाल्यार तुमच्या फायद्याचेर घालिनाकात चिंतात खंयचो आमकां हो आमचो फुडारी आसा तो आमचें चिंतलो म्हजें न्हय आमचें चिंतलो ह्या गोंयचें चिंतलो ह्या समाजाचें चिंतलो बरेंपण चिंतलो कित्याक भाव भयणीनो जायते फावटी आमची गोत स्टॅलिन सांगता ते भाशेन वाडटा स्टॅलिन आमी जाणात हो हुकुमशाही चलोवपी डिक्टेटर 1935 वर्सा तो दुसरें संवसारी झूज ताचे आदीं तो थंयसर येता राशिया देशांत आनी तो खंय एका दिसाक लोकांक सगळ्यांक एकठांयता आनी सांगता तुमी जाणात हे पोरजे कशी चलोवपाची ती तो खंय एक कोंबये काडटा आनी लोकां उजी निश्ठुरांनी खंय तिची पाकां सगळीं काडटा तिका रोगतान बोत्ता आनी तिका सोकलाक पडयता कोंबी बाबडी खंय फडफडटा असल्या वेळार हो स्टॅलिन कितें करता बोर्सांत हात घालता आनी गोवांच्यो कोणयो काडटा आनी तिका खंय उडयता ती कोंबी बाबडी ताणें आपणाक आतांच पिसुडल्या म्हूण विसोत्ता आनी ते गोव खावंक येता आनी तो खंय सांगता ही लोकांची गोत तूं ताका कितेंय कर मागीर ताका थोडे गोव उडय आनी मागीर ते तुजी पुजा करतले भाव भयणीनो आतां घोडे एलिसांवाच्या टायमार आमकां गोव उडयत कसले गोव घोडे सोऱ्याचे बाटलेचे गोव घोडे चिकनाचे गोव घोडे थोडे पयशे दिवपाचे घोडे दुसऱ्यो वस्तू दिवपाच्यो विचारचे ह्या वस्तूंक लागून हांव म्हजें कोसेंस हांव म्हजें क्रिस्ती जिवीत हांव म्हजें मनीसपण विकूंक तयार आसा काय